श्री शिवसाखळेश्वराक नमन करून आयच्या दिसाचे रस्त्याचे इनॉग्रेशन तुमकां खबर आसतली कितलो ते लोक हांगा बोबो घालताले सगळेच जाण पाट मोडले कोणाचे गाडयो गेले कोणाचे कितें गेले पूण शेवटी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कालूच तुमकां सांगलेलें आमच्या पंचायतीच्या इनॉग्रेशनाक स्वयंपूर्ण गोवा आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा हे गोंया जाला पूण आपले स्वयंपूर्ण सोडये म्हणटा म्हाका दिसता हांव ऑलमोस्ट 70% जाला जस्ट बिकॉज ऑफ आमचे आमदार MLA मॅडम दिलाले लोबो हेज्या खातीर हांव पळयता की येल्ले फावटी कितें ना कितें ताका कसलें रेजुलेशन घेतलें म्हणून जायना रेजुलेशनाचेर हें तत्व ना रेजुलेशन ताका फॉलोअप आसता आनी फॉलोअप जे फायनान्शियल एसिस्ट आसता पळय ती मॅडम ते CMा कडेन वचून तेजे कडेन काल तेणी सांगला ही खंयच स्वता येता आपणाक कसली कामां करपाक आनी कितें तें ताका लागून ही सगळीं कामां जाता हांव चडांत चड देव बरें करून आमचे MLAचे दुसरे जे आमचे हो रोड जाता पळय रोड म्हाका दिसता सोडियाचो रोड फाटी पूण हो रोड टॉप मोस्ट जालो कित्याक हो रोड गुगलाचेर दाखयता डायरेक्ट मोपाक शॉर्टकट रोड म्हणून मोपाचेर दाखयता आनी आतां पळय तो मॅडम पळय आतां वयर तर वचात मॅडम म्हणटरी हो रोड मायणांचो न्हू आनी खंयचलो तरी 4 वरीचो आनी खंयचलो तरी कित्याक वयर पळय ते वायंडींग आनी तेणी गटर केला हांव खरेंच त्या कॉन्ट्रॅक्टराक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा तेणी सांगता तशें काम केलें ते फुड्यान रावन ते आमी काम करून घेतला पूण सांगता तशें काम केलां हे खंयचेच कॉन्ट्रॅक्टर इतलें काम करिनासलो दुसरें म्हणल्यार जे पळय आमकां खंयसर IT आनी कितें दिवंक जाय ते तुका सांगलां तूं तो करतलोच ही तितून हेच काय ना वायट कांयच ना पूण दितलेच तूं करून मायणाकारांक सांगता हांव जे कोणाक नळाची पायपां फुटलेली आहा जांक कोणाक कनेक्शन घेवंक जाय जे कोणाक ती आदली झिंकाची पायपां आहा पळय ती लोखणाची ती पायपां सारकी पिड्ड्यार जाल्ली आहा तुमी आतांच ती करून घेया तुमकां नाका सुद्दां जाल्यार झिंकाची आहा ती प्लास्टिकाची घालून घेयात फुडें तुमकां घालूंक दिवचें ना 1-5 वर्सां हे PWD तुमकां कसलीच एनओसी दिवचें ना कट करपाक रोड कटिंगाक तेन्ना मागता आमच्या मायणाच्या लोकांक सगळ्यांनी ती करून घेवपाची आतांच फुडें तुमकां गावचें ना तिसरें म्हणल्यार आतां तुका सांगता सदांच तुमी खाजी घालताल्यान मायणान उदीक ना म्हणून आतां ऑलमोस्ट 1 म्हयनो जावन गेलो उदीक सकाळीं येता पळय 4-5 6 ते सांजचे 1 रातचे 9-10 मेरेन उदीक आसता
पयली मॅसेजी येताली हेजे वॉट्सॅपाचेर फेसबुकाचेर शाहू म्हाका आनी ते हेका कोण तो मोहीत येल्ले दिसा मायणाकार म्हणटाले अरे तुमकांच उदीक ना आमकांच उदीक ना तेकाच उदीक ना उदीक म्हाकाय मेळनासलें पूण एक मॅसेज येयना ही देव बरें करूं म्हणून कोणीच म्हणिना इतलें व्हडलें हें केलें तरी देव बरें करून एक मॅसेज येयना हांव सांगता तांकां म्हणजे हांव तुमची खिलपणां काडिना तिडक करिना पूण सांगता कसलीं कसलीं उतरां आयकल्या टँकर आमी आमच्या पयशांचे हाडून घातले तरी पूण एक मॅसेज धाडपाची बाबा देव बरें करूंक म्हणून MLAक तरी म्हणा आमकां म्हणूच नाका आमी सदांच तुमचेच मनीस इतली सांगून म्हाजी 2 उतरां पुरी करता देव बरें करूं. रोडाच्या इनॉग्रेशनाक आमी आयज सगळे जमलेले आसा तेन्ना आमच्या ऑनरेबल MLAचं स्वागत करता आमची पंचायत मेंबर्स आमचो सरपंच डेप्युटी सरपंच आनी सगळे आमचे गांवकार. आज मॅडमीन जशें आमी म्हटलेलें जशें आमी इनॉग्रेशन करता पळय तशें मॅडम आमकां काम आमची सोंपोवन दिताय. आतां थोडे दीस पयलीं आमी एक इनॉग्रेशन केल्ले पेवर्स घालपाचे ते बऱ्यापैकी काम कंप्लीट जायत येयल्लें आसा. गटराचं आमी इनॉग्रेशन केल्लें तें बऱ्यापैकी काम सोंपत येयल्लें आसा. हांव मॅडमीचे मनांतल्यान काळजांतल्यान मॅडमीचो आभार व्यक्त करता की मॅडम तुमी इतलें काम जें करता पळय खरेंच तुमकां दिवं तुमकां बरी सावध दिवं आनी तुमकां तुमच्या फॅमिलीक खरेंच तुमकां बऱ्या भशेन तुमकां दवरूं तुमकां. दुसरी गजाल आतां नीलू आतां उदकाचें उलयल्ली जेन्नाच्यान आमी त्या मनशाची जेन्ना ट्रान्सफर काडली त्या दिसाच्यान आयज पर्यंत उदकाचो इशू ना. हो सारको जेन्युन इशू आसलो कित्याक 3-3, 4-4 दीस उदक नासतालें लोकांक आनी ही गजाल अशी जावंक जायनासली. समज तो मुद्दाम समज करतालो जावं कोणाचें आयकून करतालो तर तेजेर इन्क्वायरी ही जावंकूच जाय. बरें 3-3, 4-4 दीस उदक नासतना रावूंक शकनासले आमी कारणा शिवाय तुका खुबश्यो गजाली जाल्यो. लोकांनी आमकां सरळ म्हटलें इलेक्शन जावन हें जाता इलेक्शन जावन ह्यो गजाली तेच्या पयलीं जायनासल्यो. सो ऑन रिकॉर्ड आमकां ही गजाल सांगूंक जाय कित्याक समज कोण समज गव्हर्मेंट सर्वंट अशी समज मस्तीपणां करता ही गजाल इन फ्युचर जावंक जायना. आनी मॅडमीन बऱ्यापैकी आमच्या डेव्हलपमेंटाचें काम सोड्या पंचायतीन केल्लें आसा. मॅडमीच्या टिमीक हांव एकदां परत थँक्यू म्हणूंक सोदता कित्याक एकटाच मनीस अशें फुडें सरलो म्हणल्यार मॅडमीची टिमूय तशी आसा आनी ही अशी 2 उतरां हांव सकयता. पयलींच म्हाजें सांगपाची गोश्ट म्हटल्यार भाशण केन्ना दिवंक ना पयले फावट भाशण दिता कित्याक दिवंक कशें दिल्लें की आयज आमची कामां ही रोडाची लोक सदांच म्हणटाले शाहू रोड केन्ना भेंड दुखता फाट दुखता चलोवंक जायना हांगा व्हणा थंय व्हणा. आयज मॅडमीचे दयेन आमचो रोड जाता. फाटल्या दिसांनी CMान म्हटलेलें की मॅडम मायकल सराक फाटी घालून फुडें आसा. हांव म्हणटा मॅडम फुडें न्हू 40 MLA आसा पळय तितल्यांक फाटी घालून मॅडम आयज नंबर 1 आसा. नंबर 1 आसा जशें की ऑस्ट्रेलिया टीम नंबर 1चेर आसा पळय तशी आयज आमची मॅडम आसा. देव बरें करूं म्हणटा मॅडमीक आयज आमकां हे रोडाचें काम करून दिता प्लस आमकां उदकाचें आयज सांगलें इतले जाणांनी उदकाचें लोकांक हांव एकूच सॉरी म्हणटा की थोडे दीस तांकां त्रास जाले रोडाकूय जाले उदकाकूय जाले. आतां सगळीं कामां आमची मॅडम नंबर 1 आसून चालूच दवरतली आनी ही कामां आमची अशीच फुडें आसतली. देव बरें करूं. श्री साखळेश्वर देवाक नमन करून आयज आमी इनॉग्रेट करतात लेईंग ऑफ फाउंडेशन स्टोन फॉर हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड फ्रॉम 5 पिलर चर्च अप टू 3 माड. आणि आमचे मध्ये हा आमचे बाय सरपंच बाय दीपा डेप्युटी सरपंच नीलू आमचो स्थानिक वॉर्ड मेंबर बाब शाहू मोहित सगळे वॉर्ड मेंबर्स आणि ग्रामस प्रेस मिडिया आमचो AE बाब सिक्वेरा JE बाब संदीप आणि कॉन्ट्रॅक्टर बाब अबू बेकर. This road from 5 Pillar Church up to 3 Mad is costing rupees 2 crore 10 lakhs and length of 2.4 kilometer. आणि ताका सायडीक गटर आसतले गटरूय आसतलो आनी ज्या सुवातेर वायडनींग करूंक मेवता तितले सुवातेर आमी वायडनींग करतले. सो पंचायतीक फकत एक रिक्वेस्ट आनी आमच्या एकाय आमचो कॉन्ट्रॅक्टराक की बेश्टे वारें घालून हें करूं नाका. माती कितें काडूंक जाय सायडीची काडून घाल ट्रकान घाल आनी खंय तरी व्हर ती. आय मीन दे वील शो यू द प्लेस कित्याक वारें मारतात आनी ती माती फुडें वयता आनी तिसोर मागीर सारकें जायना. सारकें खोरें घेवन ती माती एकठांय करून ट्रकान भरून यू पुट इट समवेर एल्स. आनी कित्याक हो कितल्या वर्सांनी हामनी आफ्टर हामनी इयर्स 8-10 वर्सांनी हो रस्तो परतो जाता. सो हो आनी एक 15 वर्सां पूण
बरो आसतलो जाल्यार क्वॉलिटी काम आमकां जाय आनी आमकां दिसता तूं बरो आमकां काम करून दितलो. आनी बाब निलून सांगला ते प्रमाणे सगळे हांगासरल्या मायणा आमच्या सगळ्या लोकांक सांगता की उदकाचें कनेक्शन तुमकां नेयें घेवपाक जाय, एक्झिस्टींग तुमचे करोडोड आहा जाल्यार आतांच घेयात. कित्याक ना जाल्यार आमी हॉट मिक्सिंग केल्या उपरांत मागीर परते फोडपाक आमची PWD फॉर नेक्स्ट 5-10 years पूण हें दिवचें ना. जे पर्यंत रस्तो बरो आसता ते पर्यंत NOC दिवचें ना फॉर कटिंग ऑफ रोड. सो फकत एकूच रिक्वेस्ट की तुमकां खबर आहा आपल्याचें सारकें ना, आतांच तुमचें एप्लिकेशन घालात आनी ते हॉट मिक्सिंग करचे पयले, ना जाल्यार इट लुक सो बॅड. रस्तो करता आनी मागीर दुसऱ्या दिसा कोण तरी येता फोडपाक. सो तुमी म्हाका दिसता इतले 2 वर्सां जायत येयल्या आमी जिकोन येयल्या आनी आमी मार्चान आनी आमी प्रॉमीस केल्ले की हो रस्तो जातलो म्हणून बेगाचे बेगान. आयच्या दिसा आमी इनॉग्रेट करतात आनी कन्स्ट्रक्शन ऑफ गटर काम ऑलरेडी चालू केल्लें आहा. सो तुमचो हांगा कॉपरेशन जाय, कित्याक ते मटिरियल हाडटले तुमच्या घराच्या सायडीक, तुमच्या दुर्गाच्या सायडीक दवरतले. सो योर कॉपरेशन इज रिक्वायर्ड एंड आय रियली थँक यू ऑल. आनी आय थँक आमचो JE बाब संदीप, AE बाब सिक्वेरा, आमचो स्टाफ युवराज, विराज एंड द एंटायर टीम ऑफ मायन. आनी आमचो स्थानीक वॉर्ड मेंबर कितलेच फावटी मॅडम रस्तो केन्ना जातलो जाणा आसले हांगा रस्तो. रियली द रोड वॉज इन बॅड कंडिशन. सगळे पंचायतीक देव बरें करूं म्हणटा. आनी अहेच आमच्या सोळ्याचे आनी शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीची कामां स्टेप बाय स्टेप. आय अगेन कॉंग्रॅच्युलेट यू ऑल ऑन हॅव्हिंग द न्यू पंचायत बिल्डींग. या नी काय बरी पंचायत बिल्डींग. आनी आतां आमी गेल्ले फक्त वाड्या पुरतीच आनी ते आमकां प्रायस तेन्ना मातशें फर्स्ट मातशें डिले जाल्ले. सो त्या 3 भुरग्यांक आपयल्ले आसा मॅडम तुमच्या हातीन मातशें तांकां आमी दिवंक सोदता. येस सो थर्ड प्रायज ते वयता ते फ्लॅसिडो फर्नांडीस मातसो फुडें येवचो बाबा. क्रिप कॉम्पिटिशनान ऑर्गनायज केल्ले तितून थर्ड प्लेस मेळिल्ली आसा फ्लॅसिडो फर्नांडीस. सेकंड राहिले सेकंड प्राइज विथ रोलैंड डायस. आणि फर्स्ट प्राइज वयता एल्विन फर्नांडीस. Yes, congratulations. थँक्यू सो मच. साकेश्वराक नमन करून आयज ह्या वॉर्ड मिक्सिंग आनी इम्प्रुवमेंट ऑफ रोड मांडना हो आमी आयज इनॉग्रेट केला फावंडेशन घालून. हांव थँक्यू म्हणटा आमचे MLA जे आमी 2 वर्सां जी तिणी कामां केल्ली आहा. म्हाका दिसता लास्ट 10 वर्सां तरी ही कामां जाल्ली ना. 25 वर्सां म्हटलें आतां, कित्याक हांव ह्या फिल्डान 10 वर्सां म्हणटकच हांव 10 वर्सां म्हणटा. कित्याक जी तिणी सांगलेली आमी रेजोल्युशनां पास करता, रेजोल्युशनां पास केल्या उपरांत जी फॉलोअप तिणी करपाक जाय, फुडें ती फॉवर्ड करून व्हरपाक जाय, ती आमची MLA मॅम सारकी फॉलोअप करून तेच्या कडेन जो स्टाफ आहा युवराज, विराज आनी ते सुद्दां फॉलोअप घेवन जी आमची कामां आमी सांगता ती करून दिता. खरंच बरें दिसता की ह्या 5 वर्सांक हांव एज अ सरपंच आनी म्हाजी ही टीम सगळी खरंच मॅडमीच्या सपोर्टान आमी फुडें सरलेली आसा. कारण मॅडमीचो सपोर्ट नासलेलो जाल्यार ही कितलीशीच कामां अशी पेंडींग उरतली आसली. जेन्ना आमी इलेक्शन निवडून येयले तेन्ना मेन इश्यू आसलो मायणांतलो की उदकाचो, तोय सुद्दां मॅडमीन आमचो इश्यू सॉल्व केल्लो आसा. सेकंड लिंक रोड आसलो, रिंग रोडाचें काम कंप्लीट जायत येयलें. आमची पंचायत घराचे खुबशे कॉम्प्लिकेशन्स असले ते इनॉग्रेट सुद्दां आतां तिच्या हातीन. आनी खरंच खूब बरें दिसता की तिचो इतलो सपोर्ट आसा आनी फॉलोअप आसा की आमी जी कामां म्हणटा तशी एक म्हण आसा कितें की कितें म्हणटात न्हू ते हात लायत ते तुका गावता, तशें ते मॅडमीच्या हितून आमी जे आमचे शब्द आसता म्हणजे आमकां हे जाय जाल्यार ती आपूण एक टायम लागोनी पूण ते आपूण
पूण करून दिता. खरंच थँक्यू म्हणटा आमच्या मॅडमी. खरंच अशे MLA आमी मेळपाक खूब भाग्य आसता. ते भाग्य आमकां लाभलेले आसा. खूब खरंच हांव थँक्यू म्हणटा मॅडमींक. तशेंच हे सुद्दां फॉलोअप करपाक जेन्ना रेजोल्युशन आसता तेन्ना एक टिमीची गरज आसता. आनी ती टीम म्हणजे म्हाजे डेप्युटी सरपंच निलेश वांयगणकर, आमचे वॉर्ड मेंबर सचिन मांद्रेकर, निशान कालांगूटकर, शिला शिरोडकर, इनेस डॉरीस आनी ओमकार हनुमकर ही म्हाजी टीम आसा. आनी खरंच म्हाका खूब खोशी भोगता ही टीम जी जेन्ना केन्ना कसली रेजोल्युशनां घेतली कितें करया म्हटल्यार हे सदींच म्हाज्या कडेन सपोर्ट आसता. खरंच तांकां सुद्दां थँक्यू म्हणटा. आनी ग्रामस्थ कितें ग्रामस्था शिवाय आमी हांगा उबी आशिनासली आनी तांकांय सुद्दां थँक्यू म्हणटा सगळ्या ग्रामस्थांक. तेंची जी आमी हें करता कितें घेवपाक तेंचोय सपोर्ट आमचो खूब आसा. आनी ते हांगा सगळे आमी हेका वॉर्ड मिक्सिंगाक हांगा येयल्ल्या बद्दल हांव तेंचेय थँक्यू म्हणटा. तशी सगळ्या मिडियाचेय थँक्यू म्हणटा.